Every year on Magh Shuddha Panchami, Kavale gathers around one belief. At the center stands Sri Shantadurga Temple, Kavale. The annual Jatra here is known as Shantadurgechi Jatra, but among the people, it has another name. Kanganchi Jatra. Kanga, sweet potatoes. That's how this Jatra begins. They come from across the Zuari, from Salset. Grown with care, carried with devotion, brought here every year. Simple food, but never ordinary, because faith here arrives from the land. कणगाची आणि वांयग्याची जात्रा म्हणपाची पद्धत आसा आणि पद्धत आसा इतलेंच म्हणपाचें न्ही. जशें आमी परत आतां सकाळीं 4 वरांचेर अभिषेक करपाक वतले न्ही, त्याच वेळार आमचे ख्रिस्ती बांधव जे आसा गोंयचे, जे ही कणगां पिकयतात, जे ही वांयगी पिकयतात, ते फांतोडेचेर 3.5 वरांचेर रिक्षा घेवन ती हांगा येता आनी दुसऱ्या दिसा फांतोचेर 24 तास ते हांगा ती कणगां बिंगां विकतात. हें कणगाचें पीक आतां सुरू जाता. कणगां गोंयची कणगां हां, भायल्यान आतां महाराष्ट्रांतल्यान येतात ते न्ही. आमची गोंयची कणगां जी सालसेतीन हांगा दक्षिणेत जी पिकतात आमची, जी वांयगी असतात, खरेंच तुमी जर परत सकाळीं येयले जाल्यार तुमी आनी हांगा मुद्दम लोक येवन प्रसाद म्हणून आतां ताका मागीर कितें जाता, देवळाच्या वरांत खंयची गोश्ट जाली की ताका एक वेगळें रूप येता, ताका प्रसादाचें रूप येता. हांगा खाजें आनी खंय मेळना, फक्त जात्रांनीच मेळटा. पूण जात्रेक येतकूच मनीस खाजें प्रसाद म्हणून व्हरता आनी कणगांय व्हरतात. कणगां व्हरतात, वांयगी व्हरतात. कणगाची जात्रा ही आमची खूब फेमस आसा कवळेची. आमची जी शांतादुर्गा आसा ती केळशीच्या स्थलांतर कवळे आयल्या, म्हणजे साश्टींतल्यान. आनी साश्टी जे लोक आसा ते सगळे लोक तिजे. कालांतरान पोर्तुगीज टायमार काही लोक कॅथलीक जाले आनी तेंचो जो शेती आशिल्ली कणगाची आशिल्ली आनी तांकां तो एक वेवसाय मेळचो अशें जाणटेल्याची कल्पना आशिल्ली. आनी ते हेतूंतल्यान ते लोक कणगां घेवन आज मेरेन तो जो वैशिश्ट समाज जो आसा आमचो कॅथलीक समाज, ते आज मेरेन ही कणगां घेवन हे जात्रेक येता, म्हणून ही कणगाची जात्रा. Goddess Shantadurga is worshipped as a goddess of peace. Not peace that is spoken, peace that is lived. She stands for balance, for harmony. What she means to her devotees cannot be captured in words alone. It is felt and it is trusted. आता ही काय शांतादुर्गा आमी कित्याक म्हणटात, तर आमची आतां उत्सव मुर्ती आणि अभिषेक मुर्ती अशे विग्रह जे आसात ते वेगवेगळे आसात मुर्ती. आतां आमी दनपारी आरतेची एका नंतर ज्यो मुर्ती पळयतात ती आमची उत्सव मुर्ती. पूण जिचेर आमी अभिषेक करतात त्या अभिषेक मुर्तीतूच ही शांतादुर्गा कित्याक हेचें एक प्रकारचें जें हें आसा तें आसा दडिल्लें आसा. ही शांतादुर्गा कित्याक, कारण विष्णू आनी शंकर म्हणजे ब्रह्मा विष्णू शंकर हे आमचे तिगूय देव जे आसा ते लय उत्पत्ती स्थिती ह्याचे प्रतीक मानले वतात. पुराण काळांत अशी कथा आसा की शंकराचें आनी विष्णूचें युद्ध जालें आनी त्या दोगांयकूय शांत करपाक दुर्गेक आदिशक्तीक सगळ्या देवांनी सांखणें घातलें, गाराणें घातलें आनी तिका सांगलें की ह्यांचें जर हें युद्ध अशें चालू उरलें जाल्यार जगाचो प्रलय जातलो. सो ती शांतादुर्गा जी आसा तिणें तेंच्यो दोगांचे केश जे आसात तांकां अशें घट्ट धरल्यात आनी तांकां सांगलें तुमी शांत जायात. आनी ज्या दोगांयकूय शंकराक आनी विष्णूक जिणें शांत केलें अशी जी दुर्गा ती शांतादुर्गा. म्हणून आमची मुर्ती तशीच आसा. आमची अभिषेक मुर्ती जी आसा त्या अभिषेक मुर्तीच्या दोनी हातांत शंकर आनी विष्णू अशा केस धरलेले देवतेन अशी मदीं उबी आसा ती देवता आमची. आनी उजव्या हातांत हरी आनी हर म्हणजे उजव्या हातांत विष्णू आसा, दाव्या हातांत हर आसा. ह्या महापंचमी दिसा सकाळीं 4 वरांचेर देवतेचे अभिषेक आमचे शांतादुर्गेचे कुळावी जे आसा ते स्वहस्ते करतात. मागीर दनपारच्यो आरती बरोबर 2 जातात महापंचमी आसले म्हणून. मागीर महासंतर्पण आसता, जवळ 3-4-5 हजार लोक जेवतात त्या दिसा. मागीर रात्रभर जात्रा भरता आनी दुसऱ्या दिसा फांतोडेर सुवर्णशिबिकेंतल्यान शांतादुर्गेची मिरवणूक आसता आनी ती सुवर्णशिबिकेची मिरवणूक चालू आसतनाच रथांत शांतादुर्गा वयर बसता. त्या रथाची पुजा पुरोहिता मार्फत त्या देवतेची पुजा केली वता. मागीर सगळ्यांचे गाराणें घातलें वता आनी मागीर सगळे भावीक भक्तगण कुळावी ग्रामस्थ लोक हे त्या प्रत्येक चाकाचेर नाल्ल फोडटात. ते नाल्ल फोडून देवतेक अर्पण करतात आनी मागीर त्या रथाची मिरवणूक देवतेच्या प्राकारांत काडली वता. This temple has seen time move. It has been relocated. It has been protected. It has endured. Not because of walls or stone, but because belief was carried forward quietly
faithfully. पयलो फर्स्ट दीस आसता पळय तो सांगण्याचो, सांगणी करून घेतात देवतेक ती जात्रा बरे भशेन जावची. देवता आयली मागीर ताजी आनी देवता बाकीची देवता आसतात ते येतात, पुरूश येता, मारू येता आनीक बाकीचे संस्थानाचे सगळे जे पंचिश्टां आसतात ती येतात आनी तातूंत आमी सांगणी करून घेतात. सांगणी करून जाता तेन्ना सगळे महाजन वांगडी आसतात, सगळे महाजनाचे लोक आसतात आनी ते सांगणी करून जातकर आमी रथा सुरवात करता आसतना खांद्यावयलो रथ म्हणटा तो काडटा पयलो सुरवातीचो. तो रथ थंय दवरिल्लो आसता, थंय मुर्ती व्हरून स्थापन करतात, तिजी पुजा करतात. ती कौशीक गोत्राचो आमचो तो पुरूश आसता ताजी मुखार दवरतात आनी ते मागीर खांद्यावयल्या रथा वयल्यान फेरी काडून मागीर जात्रेक सुरू जाता. पयली दिसा तसो कांय प्रोग्राम नासता. दुसऱ्या दिसाच्यान मागीर देवतेक व्हरून आमचे मंडपान दवरता भायर नाटक पळोवपा खातीर. सगळे तिका अशी प्रथा आसा की तिका नाटक पळोवपा खातीर तिजी मुर्ती हाडून भायर दवरून तिजी पुजा करून मग नाटक सुरू जाता आनी मागीर बाकीचे प्रोग्राम सुरू जाता. अशे 5-6 दिसांचो प्रोग्राम आसता. हें देवूळ पळय आसा तें एक्चुली कितलें 1566 पुर्तुगीजाची राजवट आशिल्ली तेन्ना सगळीं देवळां सगळीं जमीनदोस्त करताले लोक. ते भंयान कांयशे आमचे महाजन आनी एक जोशी म्हणटा तो एक भट आशिल्लो. तो भट आनी 4 वांगडी 4-5 म्हणजे वांगडी म्हणजे सुकटणकार जशे ते महाजन आशिल्ले जे केळशी बसताले देवीक. ते देवीक तांणी 1566 थंयच्यान हाडली आनी कितें तरी जालें खबर ना म्हाका, पूण पयलींची एक हिस्ट्री आसा अशी की थंयच्यान हाडून एक ल्हानशें बेटार दवरलें. बेट म्हणजे तें बरें व्हडलें. तें देवीचेंच पयलीं सांगिल्ले प्रमाणे तें बेटीचें तातूंत भितर कितें जातालें, त्या बेटाचेर धान्य पिकयताले, सायडीच्यान नुस्तें हें करताले आनी दॅट वॉज अ इनकम फॉर द ऑल पीपल न्ही तेन्ना. आनी तें करताले आनी थंय एक 7-8 वर्सां ती उरली आनी मागीर थंयच्यान मागीर तिका परत व्हड्यान हाडून थंयच्यान हाडून ती हांगा पावली आनी ताका मागीर शांताकातोर म्हणून नांव पडलें तें शांताकातोर. आनी थंय अजून पर्यंत वर्सा एकदां पुजा जाता, वेवस्थीत देवीची पुजा जाता कंप्लीट. हांगा अशी जाग्यार दवरली की जेन्ना बाणस्तारी पूल नाशिल्लो, ह्यासनी बोरी पूल नाशिल्लो, कांयच नाशिल्लें आनी तें सगळें रानवट जागा आशिल्ली आनी ही व्हॅली आशिल्ली, चारी वटच्यान दोंगर. लिपोवन म्हूण हाडून ती हांगा दवरली, मठाची रस्त्याचे सायडीक एक स्मारक आसता तें थंय हाडून दवरली. पूण ताजे नंतर कितें जालें, शाहू महाराजाच्या मंत्रीमंडळाक आमचो एक महाजन थंय मंत्री जालो. 1713 सुमार तो मंत्री जालो आनी तेन्ना ताका एक हें जालें कितें तरी म्हणजे ताजी साक्षात्कार जालो की ताणें कितें तरी हांगा हें करचें म्हणून बांदचें म्हणून आनी ताणें तें शाहू महाराजाच्या हेल्पान हांगा देवूळ बांदलें. This Jatra unfolds over days. Each day has its rhythm. Each ritual has its place. Locals step in, not as helpers but as keepers of tradition. During the Jatra, during Mhoव्यांची पावणी, and again on Sashti, the day after, some offerings remember labor, some rituals remember sacrifice. All are acts of respect. हे आमचे 4 वाडे आसा. एक वारपट, गाळशिरे, गांवठण कवळे आनी पावणवाडा. ज्या दिसा पंचमीक जे भावीक येता, हजरानी भावीक, आनी ते तर केराचेर आमचो जो केर आसा ते केराचेर जो नाल्ल मारता आनी ते नाल्लाचो सगळो अधिकार हे गांवच्या लोकांक. हे 3 वाड्याक ते वाटे प्रत्येक घराक वांटून वता. ते गांवचेच लोक वांटे करता. आनी तेजे नंतर जी 24 तारीख आसता आमची पंचम जावन तेन्ना म्होंवी आसा ही 5 मुखी, ह्या म्हणजे 5 पंचिश्टाची 5 मुखी ही जेन्ना केळशींतल्यान शांतादुर्गा हांगा आयिल्ली त्या वेळार ती म्होंवी घेवन हांगा आयिल्ले. आनी ती प्रथा कशी आसा, पंचमीचो सकाळची ती देवळांतल्यान म्होंवी ओडून तळयेक सोडची पडटा. ती हेचें कारण कितें, ती तळयेन लिपेली गेली वता अशें एक समज आसा, म्हणजे प्रथा ती. आनी जेन्ना केर आमचो वयलो ओडटा तेदे वेळार ती म्होंवी काडप फातोडीचेर आनी हाडून ग्रामपुरसांत दवरप आनी केर जाले नंतर 8:30 ती जात्रेची म्हणून पावणी जाता. आनी 5 मुखी, एक शांतादुर्गा, लक्ष्मीनारायण, ग्रामपुरूश,
मागीर आमचो भगवती आनी खेत्रबाळ अशी 5 मुखी ती. सो ती मोव्याची पावणी जाल्या नंतर पालखी माटवान जी आसा ती परत लोमचूक हांगा पुरसा कडेन येता. मागीर ते 5 जे अधिकारी आसात तेंच्यांनी आमच्या हातीन दिवप पयरेकार. आमी जे कवळेकार कुटुंब जे हांगा आसा आमी 5 पयरेकार आसा. त्या पयरेकारांनी ती प्रत्येक शांतादुर्गा म्हाका 3 वर्सांनी येता. ते शांतेश कवळेकार म्हणटा ताका 3 वर्सांनी येता. लक्ष्मी नारायण म्हणटा तो आमचो मोहन कवळेकार. मागीर आमचो ग्रामपुरूश म्हणटा तो आमचो शरद कवळेकार पळय ताचो आतां भाव आसा प्रसाद कवळेकार. मागीर दिपक कवळेकार. मागीर आमचे किरण दिनेश कवळेकार. अशी प्रत्येक आमची जी फॅमिली आसा ह्या फॅमिली ती वर्सान वर्स आमची ही सेवा जाता आनी ती मागीर गर्भकुडीन दवरून मागीर हे वाठाराचे जे आमचे हरिशेंद्र आसा की तेंचो हो जागो त्या टायमार आमचे जे फाटल्यान आमी ताका म्हणटात की मारवाची शिळा ते मारवान त्या टायमार अशें जाणटेले म्हणटा की तो नाल शेवटून मारलो आनी तो आमची जस्ट पलतडीन आनी ही जागा सोडून ते लोक सगळे थंय रावता आनी तेंचो त्या दिसा म्हणजे आमचे गांवचे तेंचो त्या दिसा भोवमान जाता आनी ते सगळी ते प्रथा जाले नंतर देवूळ एक दीस आमचें बंद उरता आनी दुसरे दिसा 2 दीस आसतात. एक कुडयकाराचो आनी एक आमचो गांवचो आनी ती आमची जात्रा सोंपता. Fate doesn't stay in one place. It moves with people. It returns with them. And here, many believe the goddess specially cherishes the daughters and granddaughters of the house, a belief whispered at home, carried through generations. Sometimes it finds words. Well, from the time that I know, Shanta Durga is my Kuldevi from my father's side, and Mangeshi is my Kuldevta from my mother's side. So I make it a point whenever I'm in Goa, hang yeun Devil darshan gheta. It is a must. I try not to leave Goa without seeking her blessings, and I just feel a divine, connection with her. I don't know what exactly is. I've not gone into the science or the history of what happened and what Shanta Durga Devi is all about. All I know is I just feel pure love and there's some kind of a connect with her. The Kanganji Jatra is not about scale. It is about faith that includes everyone. The land, the people, the goddess. At Kovane, belief doesn't ask to be explained. It simply continues, year after year.